गोंयांतली फोंडकुलां आनी लुकसाण जाल्ले रस्ते ताकतिकेन जाग्यार घालपाचें आश्वासन दिवन नव्यान नेमिल्ल्या PWD मंत्री दिगंबर कामत हांणी आपलें पद सांबाळे उपरांत ताकतिकेन कारवाय केली। तांचे सुरवेचे नियाळ बसकेत तांणी खात्याक सगळ्यांत चड लुकसाण जाल्ल्या वाठारांत सोद घेवपाची सुचोवणी केली। सगळ्यांत वायट स्थितींतले आशिल्ल्या रस्त्यांक दुरुस्ती खातीर प्राधान्य दितले, जाल्यार मध्यम प्रमाणांत लुकसाण जाल्ल्या रस्त्यांचेर उपाय कारवाय करतले अशें कामतीन सांगलें। गोंयच्या साधन सुविधा उदरगतीत भौशीक बांदकाम खात्याचे महत्व तांणी उक्तायलें आनी खंयचेच नवे धोरण चालीक लावचे पयलीं आपूण मुखेल अभियंते आनी वरिश्ठ अधिकाऱ्यां कडल्यान सल्लो घेतलो असो उल्लेख तांणी केलो। PWD ministry is very important ministry for the infrastructure projects, development of roads, bridges, everything. So first I will take the review of the entire system from the chief engineer and everybody, and then I will decide my policies. They have a power department getting them the same time I will discuss with the engineers, ask them to give me a presentation, what is the situation as on today, what is required to be done in short time, what is required to be done on long time. So my policies will be like this. Whatever is required for short term, that will be deciding first priority wise, and then what is required in the long term, that will be deciding subsequently. Pothole becomes a first short term priority. Potholes now, rasto pedar zala, kide zala. No, I'm asked them to give me a presentation. So I will come to know which roads are having good situation, which roads are having worse situation. So whichever roads are having worse situation, that will be taken up on priority. Like cleaning of bridges, cleaning of all the what you call, you have lots of trees, bushes going on the sides of the road. So these type of things will be attended on priority basis by giving them a time-bound schedule. So it will be also include the village roads also. Everything. So I don't differentiate between city and villages. And the power minister also, I never differentiated between city and villages. No, once we attend to the potholes and this, once the conditions of the road is good, then this all will be answered automatically. त्याच वेळार खेळा मंत्री रमेश तवडकर हांणी खेळा आनी युवा वेव्हार संचालनालयाक भेट दिवन तांणी खात्याच्या कर्मचाऱ्यांकडेन उलोवणी केली। ह्या वेळांत सांगिल्ली उण्यात उणी 90% उद्दिष्टां साध्य करपाचे ध्येय दवरून ते मंत्रालया खातीर 1.5 वर्साचो आराखडो तयार करतले अशें तावडकरान जाहीर केलें। म्हजे कडेन आसा तें 1.5 वर्स अशा परिस्थितीन दिल्लें आसा जबाबदारी 1.5 वर्साच्या कालखंडा भितर की ह्या स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान जे अनेक गजाली करपाच्यो आसा त्यो करपाक जाय। त्यामुळे हाजे पयलीं हांवें स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट सांबाळिल्लें आनी त्यो म्हाकाय खंत आशिल्ल्यो, कांय गजाली म्हाज्यो त्या वेळाचेर उरल्यो आनी आज परत एकदां म्हाजी जबाबदारी आसा त्यो परत एकदां गजाली म्हाका सोंपोवपाक जाय आनी स्पोर्ट्समॅनची छबी एक वेगळ्या तरेन जी आसा न्ही उबी करपाक जाय आनी करपा सारकें दिवपा सारकें खूब गजाली आसा। आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रत्येक सेक्शन जे आमचे लोक आशिल्ले पळय तांचे कडेन बसून जे आसा न्ही तांच्यो अडचणी कितें आसा त्यो कशे तरेन मात करपाक जाय, कशे तरेन टीम वर्क करपाक जाय ह्या संदर्भात चर्चा आमी केली आनी त्या उपरांत आमकां ताका एक असायनमेंट दिल्लें आसा की फुडल्या सदांच्या नेक्स्ट 15 दिसां भितर आसा परत एकदां बसून आसा न्ही पूर्ण एक आमचो फुडल्या 1.5 वर्साचो रोडमॅप 1.5 वर्साचो न्ही 1 वर्साचो रोडमॅप आसा न्ही आमी तयार करतले आनी त्या रोडमॅप घेवन जे आसा आमी टार्गेट घेवन वतले। तो रोडमॅप आसा न्ही सादारणचे 90% सुद्दां अचीव करपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी ह्या स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाच्या माध्यमांतल्यान की लोकांक अपेक्षीत आशिल्ल्यो, गोंयाक अपेक्षीत आशिल्ल्यो, ज्यो खेळगड्याक अपेक्षीत आशिल्ल्यो गजाली आसा आमकां दिवपाक जाय त्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रयत्न आमी सुरवात केला आसा आनी ताचे खातीर डिस्कशन करपा खातीर म्हणून सगळ्यांक आपयल्लें। गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स, मनीष परब आनी मुजैफ शेख।